like, subscribe and get notified. One rider was injured as two motorcycles collided at Kakora, Kurchurem, due to treacherous potholes. The injured individual was immediately shifted to the community health center in Kurchurem for treatment. People blamed the poor condition of the Kurchurem to Sanguem road. A rider traveling from Sanguem to Kurchurem reportedly swerved to avoid a pothole and accidentally collided with another bike heading in the opposite direction. Kurchurem police did the Panchanama. हांव आसा काकोडा कुरचड्यार आनी हांगा तूं म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकता जी गर्दी जाल्ली आसा हांगा दोन बायकां भितर एक्सिडेंट जाल्लो आसा एक हे जे पळोवंक शकता ते खड्डे पडलेले आसा ते खड्ड्याक खंय तरी जी सांग्या सायडीच्यान जी बायक येताली ती खंय तरी कट मारता आसतना कुरचड्या सायडीच्यान जे सांग्यार वयताले तांकां खंय तरी टक्कर मारली हे खड्ड्याक वाचपा खातीर आतां खड्डे पळोवंक शकता सगळे रस्त्यार हांगा खड्डे पडलेले आसा आतां तो मनीस जो सांग्यार सावन कुरचड्यार वयतालो ताका गंभीर इंजरी जाल्ली आसा आनी ताका जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा कुरचड्यार थंय येल्लो आसा तशेंच ते दोग जाण आसा तांकां कांय जालें ना ते सायडीन पडलेले कारणान आतां पळोवंक शकतात कुरचडेचे सांगे हे रस्त्यार सारखे सगळे कडेन खड्डे पडलेले आसा ना जाल्यार कोण हे खड्ड्याक पळयना कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा वो कांयच हे खड्ड्याचेर एक्शन घेना खड्डे सगळे तशेंच आसा उदकां जेन्ना पावस पडटा तेन्ना उदक पडटा तेन्ना हे सगळे खड्डे लिपोवन उरतात त्या खातीर लोक ते खड्ड्याक पडोवन पडटात आतां पळोवंक शकतात हांगाय बीन हे जे बॅनर लायल्ले आसा ते धरती आबा हाजो काल प्रोग्राम जाल्लो आतां मोठे प्रश्न उबे रावता की हे बॅनर लावपाक सगळ्या कडेन पयशे आसा ह्या बॅनराचेर कितलोसोच खर्च करता पूण ह्या रस्त्याचेर खर्च करपाक कोण तयार ना आतां हे लोकांनी हे बॅनर पळोवपाचे काय ह्या खड्ड्यांक पळोवपाचे सो हे सगळेच हांगा जे खड्डे आसात ते खातीर लोकांक हे त्रास सहन करपाक पडटात सद्याक जे कुरचडे पोलीस आसात ते हांगा पंचनामो करतात आनी सदैवान मोठी घटना घडोना पूण खंय तरी हे समज मोठे कितें जाल्लें जाल्यार ते कोणाचो हितू भितर जीव वचपाक शकतालो सो सरकारान जाता तितले बेगीन जे हे कुरचड्यार तशेंच सांगे वचपाचे रस्ते जे खड्डे पडल्या ते पुरोवपाची गरज आसा हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.